final conveyance in favor of the builders stroke developer in the favor of the purchaser or the society. In order to tackle this issue problem and to expedite the conveyance, show cause notice were issued to all the co-ownership and the co-partnership housing societies, calling upon them to submit the conveyance deed executed in a favor of the societies. Consequent upon the issues of show cause notice, it is brought to notice of this office that they are encountering the multiple problems in getting the conveyance deed done. In many cases, the whereabout of the landholder or the builders is not known. In some cases, the landlord is deceased, and in some cases, the builder landlord is not cooperating. Considering all the aspects as a measure towards the providing the relief to such housing societies, the Revenue and Law Department has granted a concession in a stamp duty and the registration fees. However, society could not avail the benefit of this concession due to the above cited problem. In the above context, already my office has already announced the amnesty scheme to such housing societies and which is facing a problem in getting their conveyance done due to the above problem. Therefore, the government is coming up with the scheme or the legislation to address this issue. That the government has recognized this position which is being faced by a lot of people across Goa. ते पोन्ने पोन्ने बिल्डींग आहलो, ते बिल्डरान डेव्हलप केला, फकत अग्रीमेंट फॉर सेल केला आनी फुडें कांय केलें ना. थोडे बिल्डर ते ओरिजिनल डेव्हलपर आनी बिल्डर सी एग्रीमेंट करून ते मेले. आतां हे लोक आजून आहात with an agreement. They didn't do a housing society. कितें हावजींग सोसायटी केलें ना? तो चिंतालो, कायदो केन्ना चेंज जाल्यार हांव आनी बांदतलो. तो फायदो घेतलो, अशें दवरलें तेणें. कित्याक एक पाटी सोसायटीक विकली जाल्यार सोसायटी फॉर्म जाली, कायद्यांनी रजिस्टर जाता, मागीर सोसायटी हें दिता, सर्टिफिकेट ऑफ मेंबरशीप. पूण तेंगे ताब्यांत वयता आनी सगळें तेंगे हातीन आहा, हो गेलो मागीर. देखून that is एक प्रॉब्लम तेजे पासत. दुसरें, तांकां फोर्शी नाशिल्लें करपाक. थोडे चार फ्लॅट, स फ्लॅट आनी लोक अशे उरले, मेले आनी आतां सेकंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन जालें. आतां प्रॉब्लम लोकांचो कितें, केन्ना सेल डीड करूंक गेले जाल्यार, मॉर्टगेज करूंक गेले जाल्यार, लोन घेवपाक गेले जाल्यार, रीण कांय करूंक जायना. कितें अग्रीमेंट आसा. Agreement is not a document of title. फकत interest in sale, house number आसा, हावस टॅक्स आहा, म्हूण फुडें कांय ना. सो इन महाराष्ट्र एक कायदो आसा that आमी म्हाका दिसता now RERA has taken care of it, but that is previous to RERA. That's why my calling attention is specific, that कायदो आसा तो महाराष्ट्राचो, if that can be brought in here, because giving amnesty will only give provision for this, but you can't, unless you have a title, you cannot convey. That sale deed exemption and all will not happen. So my respect exemption and all will not happen. So my respectful submission is that if something can be worked out, even a provision where these people have died, how it can be done, like an administrator or your officer can execute on behalf of the owner. कित्याक सगळे आसतले जॉयंट येवपाक. So my respectful submission is this can be done. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, हो इशू पयलीं बी आमी एसेंब्लीन हांगा हाडिल्लो आनी तेन्नाय बी म्हाका सेम एश्युरन्स मेळ्ळें की आमी एमनेस्टी हाडटात, आमी कितें करूं. ना ना ना, एक मिनट, एक मिनट स्पीकर सर. आतां तो चड रेलेवंट कितें जाता, आतां आमची एरिया रिडिवेलपमेंटाक सगल्यो ह्यो जाल्ल्यो आहा. गव्हर्मेंटान क्लियर कट सांगलां की सगळ्यांची एरिया डबल दिता म्हणून, एफ ए आर. सो तांकां तें आतां रिडिवेलपमेंट करपाक जाय. सो इशू जाता स्पीकर सर असो की रेट्रोस्पेक्टीव रेगुलरायझेशन हें सारकें वन पॉयंट म्हणटे. रेट्रोस्पेक्टीव रेगुलरायझेशन जाय म्हळ्यार कितें, आयदर लँडलॉर्ड मेलो ओ बिल्डर मेलो आनी कितले वर्सां जालीं आनी ते एग्रीमेंट फॉर सेलाचेर आसा, तांकां ते आपल्या नांवान घेवन ताजी एफ ए आर वाडोवन ते आतां दुसऱ्या बिल्डराक दिवन रिडिवेलपमेंट करूंक सोदतात. हें सगळ्या कडेन इशू आहा. पणजे आहा, सगळ्या सिटींनी इशू आहा, ज्यो सिटी गेले 30-40 वर्सां उरल्या. सो स्पीकर सर, हाका बाब कार्लुसान सांगला ते भशेन Maharashtra Ownership of Flat Act, MOFA म्हणून, this can work along with RERA provisions. पूण कितें आहा, बिफोर लेगसी इश्यूज जे आहा, लेगसी केसीस आहा, म्हणल्यार प्री रेरा डिस्प्यूट जे आसात, ते करपा खातीर एक simplified legal process for collective conveyance हें गरजेचें आहा आनी तो आमी डिमांड करतात. हें करतना नवो कायदो जो हाडटा, कायदो हाडचोच पडटलो आनी कायदो हाडपा खातीर तुजें you can model it with this legislation of Maharashtra, where builders have to timely and compulsorily register agreement for sale. Builders have to transfer title and execute registered conveyance within a fixed time. Mandate formation of societies, time bound formation, automatic transfer म्हळ्यार कॉमन एरियाज आहा स्पीकर सर, ज्यो सोसायटीक ऑटोमॅटीक ट्रान्सफर जावंक जाय, हो हें प्रोविजन आसपाक जाय. एनफोर्समेंट सेल आसपाक जाय, just like RERA is monitoring non conveyance in incomplete society formation, तें एम्प्लॉयमेंट हें आसूंक जाय. You may have to amend the Cooperative Societies Act also, which by which automatic registration म्हळ्यार डिम्ड फॉर्मेशन ऑफ सोसायटीज हेंय करचें पडटलें. स्पीकर सर, एक आसा, जर मेजॉरिटी फ्लॅट जर घेतले आनी मेजॉरिटी फ्लॅट जर सारके आहा जाल्यार they can unilaterally register as a society. हें जावंक जाय आनी हें जातकर एक पब्लीक अवेरनेस जाय आनी लिगल एड जाय. पब्लीक अवेरनेस कित्याक की खूब जाण आसात ते चड करून जाणटे अश्यो ज्यो सोसायटी पावल्या मोडपाक पावले त्यो तांकां खबर नासता की हें आसा म्हणून प्रोविजन. आनी जेन्ना ते हाजे म्हऱ्यान वतात, कित्याक तुवें रिप्लायान सांगलां concession is given by revenue and law म्हणून, जेन्ना ते रजिस्ट्रेशनाक वता तो सब रजिस्ट्रार कितें करता, आतांची रेट लायता. आतांची रेट म्हळ्यार 50 पटीन बी वाडल्या आनी ताजेर जर ते स्टॅम्प ड्युटी फारीक करतले 4 आनी 3 ते 7% ते तांच्यान जावचें ना. तांचे फ्लॅटाचो कॉस्ट पसून सवाय आशिल्लो त्या टायमार जेन्ना तांणी घेतिल्लो. म्हणटकर हें पब्लीक अवेरनेस, लिगल एड जावपाक जाय. आनी हांव मागता तें अशें की amnesty should encourage retrospective regularization आनी one time settlement, Speaker sir. So एक ओनर आनी बिल्डरा मदीं जर कॉन्सिलेशन करता जाल्यार एक वन टायम सेटलमेंट जावंक जाय. मुद्दो असो की होम बायरांक प्रोटेक्शन मेळूंक जाय, हेल्दी रियल इस्टेट डिवलपमेंट जावंक जाय आनी लॉंग स्टँडींग इश्यूज आहा ते रिजॉल्व जावपाक जाय. हाज्या खातीर महाराष्ट्राचो हो लॉ घेवप आनी ताजे की हायलायट्स घेवप हें गरजेचें अशें म्हाकाय दिसता. Thank you, sir. Yes, Shri Nilesh Cabral. Honourable C एमान एज लॉ मिनिस्टराचेर रिप्लाय केला. हांव फक्त एक लक्षात हाडूंक सोदता की मोफा, MOFA, MOPA न्ही, मोफा एक्ट आसा तो महाराष्ट्रान 1963च्यान आसा आनी तेन्ना मोफा एक्टा अंडरान ते सोसायटी रजिस्टर जाताले. आमच्या गोंयांत असो एक्ट ना. आतां हितून कितें जाता स्पीकर सर, जे बिल्डर जे बांदलेले तेणी एग्रीमेंट ऑफ सेल केलो, आतां तांकां फायनल पेमेंट केला ओ हें आहा लोकां कडेन ना. दुसरी गोश्ट जी जाता स्पीकर सर, जे लोकां कडेन सेल did ना पूण सोसायटी अंडर ते बेनिफीट घेवपाक 2 पर्संटाचे, 1.5 पर्संटाचे सेल डिडाचे तेणी बेनिफीट करून सेल सर्टिफिकेट आनी हो सेल तेजे हें आसता स्पीकर सर, म्हणजे टू शो the ownership. आतां हो एक्ट जो share certificate, sorry, share certificate, आतां हो एक्ट जो करूंक पडटलो जेंकां हेंकां कायदेशीर दिवपा पडटले जे जागो, हितून भितर we will have to put so many things in place to see whether those people have paid the builder the entire amount as per agreement of sale, which who will prove. Number two, title builder जो आसता नॉर्मली कितें करता स्पीकर सर, एक बिल्डर बांदता एक बिल्डींग, ओनर जाग्याचो दुसरो आसता आनी तो एग्रीमेंट ते बरयता पूण कॉपी दिना that it is out of kind आनी अशें तशें. सो हितू भितर हो गोल इशू आसा स्पीकर सर. म्हाका दिसता सारकोच विचार करून जो कायदो हाडपाचो ऑनरेबल सी एमान प्रॉमीस केला on floor of the house की खंय तरी सुटकारा हे जावपाक जाय, कित्याक गोंयांत आमचे थंय तशेंच आसा, कुडचड्यार, बाकी कडेन खूब कडेन आसा की जागो आसा तिसऱ्या नांवान, बिल्डरान एग्रीमेंट ऑफ सेल बिल्डरा कडेन आसा आनी आतां सेल did ना आनी तेंचो प्रोपोर्शनल जागोचो व्हॅल्यू ना. सो हो कायदो खऱ्यांनी बरो हाडूंक पडटलो. मोफाचो कायदो 63 ते सायन मारतले म्हूण तो कायदो बरो आसा, पूण आतां कशें फाटले डेटीन काडटले हेजेर लक्ष घालून बरें हाडचें, सो that खऱ्यांनी लोकांक जे सोसायटी आतां ओल्ड बिल्डिंगां जाल्या, मडगांव वडगांव पडटा बिल्डिंगां, अशें खूब कडेन बिल्डिंगां डिटोरेट जाल्या आनी over a period of time it will deteriorate further and people do not want to leave their rights. People still want their right. Whether the FAR is 300, 200, that government can decide. They can say the existing plinth can be used. All that can be done. Like म्हजे कुडचड्यार अशेंच प्रॉब्लम जाता स्पीकर सर, जी पयलींची बिल्डिंगान रेंटान आशिल्ल्यो ते लोक सोदपाक ना, पूण बिल्डींग कॉलेप्स जाता, पॅसेजी कॉलेप्स जाता. सो हे सगळे होलिस्टीक व्यू हो कायदो हाडूंक पडटलो अशें रिक्वेस्ट करता सी. येस, श्री विरेश बोरकर. स्पीकर सर, चडशे आमदार आसा ते उलयले हेच्या बाबतींत, पण एक सांगू, स्पेसिफिकली जो मोफा एक्ट आसा तो पर्टिक्युलरली हितून घेवपा जाय, कित्याक आमकां पासून खूब कंप्लेन येता. आमच्या हितून पासून अशीच एक स्ट्रक्चर आसा, जो सोसायटी आसा आनी तेंची सेल डीड्स बीन जावकूच ना. सो सेल did जावंक ना म्हणून तांकां स्पीकर सर परत परत आमच्या फुड्यान येता. हो जो विशय आसा हेच्या पयलूय आमी काडलेलो की कसो सुटावो करपाचो. आनी म्हाका आतां जे सीएमान एश्युरन्स दिल्लें आसा की आमी हेजेर कितें तरी उपाय हाडटले. आतां स्पेसिफिकली हेंकां कॉन्फिडन्सान घेवन कशें करपाक शकता हेजो ठोरपणान म्हाका दिसता निकाल हो ह्या एसेंब्ली सेशनान म्हटल्यार आयच्या दिसा नाल्यार फाल्यां तरी आवट करपाक जाय की आमी कितें करतले ते. कित्याक हांगा स्पीकर सर हांगा तांकां स्टॅम्प ड्युटीचो आनी रजिस्ट्रेशन फी हें रिप्लाय दिला, पण बाकीचे म्हणजे कसो तांकां रिकन्स्ट्रक्शन जावं रिडेवलपमेंट करता तेन्ना कसो तांकां फायदो जातलो, कित्याक खूब जाणांक तें करूंकूच मेळना. आमी एवरी टायम म्हणटा की करतले म्हणून, सो एश्युरन्स असो वचपाक जाय तो एक्जिक्यूट जातलो. सो हेजेरूच हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की हेजेर सारको आमकां जो ते कितें करूंक शकता तें आमकां सांगचें. श्री दिगंबर कामत. हो एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय आसा आनी हो म्हाका दिसता फाटल्यान कांय वर्सां पयलीं पळोवन गेल्यार बरीं 25 वर्सां 40 वर्सां सुद्दां बिल्डिंगी आसा तांचे सेल did जावना. अशें सगळे मडगांव सगळे कडेन आसतलें. बिल्डर जाणें बांदिल्ले ते बिल्डर्स मेले, तातूंतले थोडे शेअर होल्डर्सूय मेले. आनी खूब कडेन कितें आसा, कोऑपरेटीव सोसायटी फॉर्म करूना, they have form association for maintenance of a building. आनी builders have not transferred the building in the name of the society, so they don't get title. फक्त एग्रीमेंट फॉर सेल आसा आनी पजेशन लेटर दिला, त्या पजेशन लेटराचेर they have taken possession आनी they stay there. हें जर सारकें वेवस्थीत जर तांकां जर कितें जाग्यार घालतलो जाल्यार I think chief minister should form एक स्मॉल कमिटी, एक कमिटी करून डिफरंट टायप्स ऑफ केसीस येतल्यो ज्या ज्या हातूंत भितर वेगळे वेगळे तरेच्यो बिल्डर्स मेल्या, थोडे कडेन सोसायटीचे प्रमोटर्स ना, थोडे कडेन सोसायटी फॉर्म करूं ना, अशे वेगळे वेगळे तरेचे प्रश्न उपस्थित जाता. हाजे खातीर एक कमिटी करून, एक 5-6 जाणांची कमिटी करून तरेतरेचे हे लोकांक इनवॉल्व करून किंवा लोकांक इन्फॉर्म करून अश्यो कितें केसीस आसा त्यो सगळें तांणी सबमीट करच्यो म्हणून तातूंतल्यान एक बरो कायदो करचो अशें म्हाका दिसता. Society asa that does not own the land, that only it. And all these concerns of Nilesh Cabral can be taken care in that legislation. मंत्री उलयता, तूं उलयता काय सांगू? स्पीकर सर, मानादीक आमदार वेगवेगळ्या विशयांचेर मोफा एक्टाचेरूय उलयलो बाब दिगंबर कामत, निलेश, विरेश आनी कार्लूस बाब, जेंच्यांनी मेन हें कॉलिंग एटेन्शन हाडलां, विजयांनी तेजेर हायलायट केलें. आमी महाराष्ट्रांत जसो एक्ट आसा त्या धर्तीचेर हांव म्हणटा तें जाता तितके बेगीन आमी एक म्हणजे फुडल्या एसेंब्लीच्या पयलीं ऑर्डिनन्स हाडटा आनी मागीर एक्ट पास करता. बट विदीन 3 मंथ्स हांव लॉ डिपार्टमेंट, कॉपरेटीव डिपार्टमेंट हांकां आनी रेवेन्यू डिपार्टमेंट हांकां कंबायन येवन सगळो रेवेन्यू डिपार्टमेंट ऑल्सो सगळ्यांक स्टडी करून what types of issues are there in the cooperative society हे सगळे एकदां हाडटा. ना तुमचे सजेशन्स घेता हांव, सजेशन्स घेता, what ever तिकाणू दिवपा जाय तितक्यांची सजेशन्स घेता आनी फुडल्या लेजिस्लेटीव एसेंब्ली पयलीं we are coming up with act ordinance काडटा आनी हें करता. It is good suggestions घेवन. येस, आमी आतां आजच्या दिसाच्यो अनुदान मागण्यो घेवया. उदका संसार मंत्र्यान आजच्या दिसाच्यो क्रमांक मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 सभागृह मांडच्यो. आनी मंत्री. Speaker sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I would like to move demand number 71 and 74. दिल्ल्या वेळे क्रमांक 11 A B C D E F मदीं संबंदीत सर्वश्री आमदार श्री युरी आलेमांव, विरेश बोरकार, एल्टन डिकोस्ता, क्रूज सिल्वा, वेंझी वेगस, विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा आनी आपले कपास सूचना मांडच्यो. Shri Speaker sir, I would like to move cut motions listed against my name in circulated list number 11. Yes, Vijay Sardesai. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 11E. Yes, Shri Venzy Viegas. Venzy Viegas. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 11D. Shri Carlos Ferreira. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 11F. Cruz Silva. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 11C. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 11A. Shri Elton D'Costa, ना absent. वाचवाच करूया न्ही, कोण उलयता? आज दोनूच डिमांड आसा त्यामुळे स्पीकर सर, हांव बरो खूश आसा, चड उलोवपा ना म्हाका. स्पीकर सर, हांव सगळें एकूच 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 म्हाजें म्हणणें आहा, परत बिल आसा, कोण उलोवपाक जाय तांकां आतांच दाबपाक लाय आनी बंद करा, कोणा आनी उलोवंक दिवं नाका. येस, म्हाजी एकूच तुमकां रिक्वेस्ट आसा परत, आज 7 बिलां पासिंगाक आसा, 7 रातच्या 11 रातच्या 11 उपरांत मागीर बिलां पास करता म्हणू नाका. म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की कमीत कमी आज 8:30 पर्यंत सोंपोया. 8:30च्या उपरांत बिलां पास करपा खातीर दवरचें, म्हणजे 7:30 सुमार. म्हाका दिसता बऱ्याच जाणांनी म्हाका दिसता मान्य मंत्र्यान काम केलां, भरपूर काम केलां आनी केलां न्ही, ताका लागून स्पीकर सर एक हांव मातशें पॉयंट ऑफ ऑर्डर हें करता. पयर तुमी एक अनाउन्समेंट केलो मराठीन की जें कितें हावजान जाता तें भायर कमेंट करपाक उलोवप मराठीन, तें म्हाका दिसता तुमच्या हो उर्फान मुल्ला म्हणटा का समजूंक ना, ताणें आतां म्हजेर स्टेटमेंट काडला की वेलकम्स the कोंकणीत एकदां काड आतां. ना ना स्पीकर सर ना, हें I will move breach of privilege on this. I am moving a breach of privilege and I know the procedure of moving a breach of privilege. I have to go to the privilege committee. हें वॉर्निंगान जावचें ना, ही दादागिरी जाली. तो हांगा स्टेटमेंट काडटा, he accuse his father the MLA of unnecessary maligning his image. खंयची image? Speaker sir, it is my privilege to speak in the house. Speaker sir, एक फ्रॉड जाता तें हांव उलयतलोच. हांव कितें उलयता तें भायल्यान डिसायड जातलें आनी मुखेलमंत्र्याक welcome करता तो. It shows that तो ताजो मनीस म्हणून अशें म्हाका कोता येवचें ना. हांव ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव करता, तुमी ताका डेप्युटी स्पिकराक, it goes to the privilege committee, deputy स्पिकराक सांगात हियरींग स्टार्ट कर म्हणून. येवन ते हावजान हाडटा. जे कोण फ्रॉडस्टर आहा तांकां एक्सपोज करूंकूच जाय. आनी हें हांव जें कितें उलयता हांगा ताजेर एक क्लियर, हांव हें कायदो जाय. हाजे पयलीं I have been accused, I have been also summoned खूब वर्सां पयलीं, आमदार जावचे पयलीं. हांव कायदो हो क्लियर जाणा. कोणें हावजान उलयता ताजेर जर कोण उलोवंक लागलो आनी भायल्यान जर डायरेक्शनां येवपाक लागली, हें चलचें ना. I am moving up breach of privilege and I want speaker to give directions to deputy speaker who is the chairman of the privilege committee to decide this within record time. आनी मागीर पळोवया कितें जाता तें. नाजाल्यार ही फकणात न्ही, उलयता ताजेर भायल्यान डिसायड जातलें, कोण जाय तें उलोवंक शकतले. स्पीकर सर, बाब विजय सरदेसाय उलयला ताजेर हांवें रातीय सांगलां की हांव ताजेर थोरो इन्क्वायरी करता म्हणून. आनी कोण जर अशा पद्दतीन भायर, म्हणजे कालूच तुमी मराठीत केल्लो स्टेटमेंट, म्हणजे म्हाकाय वदळ निलेश विचारतालो की स्पिकरान नेमकें कितें म्हटलें आपल्याक कळूंक ना म्हणपाक. म्हाका ताणें भायरूच सांगल्या कोंकणी विजय बाब, हांव खरेंच सांगता, म्हाका निलेशान भायरूच विचारलें स्पिकरान कितें म्हटलें आनी कोणाच्या हेजेर म्हटलें, आतांच विचारलें तेणी भायर म्हाका. म्हणून स्पीकर सर परत एकदां तो सेम स्टेटमेंट क्लियर कट कोंकणींतल्यान वेवस्थीत वाचात. आनी ह्यान फुडें सगळ्या जाणांनी लक्षांत घेवचें की उदक हांवें आनी एकट्याक सांगलें की बाबा हावजांतल्या विशयाचेर भायर कोणीच कशाच पद्दतीन उलोवपाक जायना आनी ताका उलोवपाचो अधिकार ना आनी तो उलोवपाक शकना. त्या खातीर तुमी परत एकदां आज कोंकणींतल्यान तो निव्वळ स्टेटमेंट दियात, जेणे करून प्रेसाक खबर आहा, बट ह्या सामान्य मनशांक जांकां ज्ञान ना पळय न्हू तेंच्यांनी असल्यांनी आपलें ज्ञान पर्जळीत करचें न्ही. आतां हांव ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव करूं नाका म्हणटा तूं, तूं म्हणनाका. On assurance given by me, henceforth खंयचेय सायडींतल्यान कोणूय खंयच्याच मनशान अशा पद्दतीचो स्टेटमेंट करचो न्ही, हें स्पश्ट म्हणणें हांवें. सर एकूच हांव सांगता, मुखेलमंत्र्यान जर म्हाका सांगलें की मे बी कायदो ताका खबर नाशिल्लो म्हणून तूं घालना काय म्हणून जाल्यार हांव घालना. पूण म्हणून हांवें म्हटलें एक एक मिनीट, एक मिनीट, पुणून जें कितें हांव उलयलां ताजेर एक्शन जावंक थंय तूं हांवें फ्लोर ऑफ the house सांगलां. जालें, फ्लोर ऑफ the house enquiry जाता. म्हाका तें हांगा हाडून ताका व्हडलो करपाक तूं ना जाल्यार पसून स्क्रॅप तें, सो म्हाका व्हडलें हें करपाचें ना. हय, ओके स्पीकर सर, मागीर तुमी तो स्टेटमेंट बरोवन दियात. स्टार्ट कर कार्लूस फेरेरा. एक लक्षांत दवर, आज बेगीन 7 बिल्ला म्हणटकीर सोंपपाक जाय म्हटलं. 7:30 पर्यंत सोंपोया मरे, 8 पर्यंत मिनिस्टर उलयता, 8 बिलां पास करूं. येस श्री कार्लूस फेरेरा. शॉर्ट उलयता तुजें सगळें करता म्हणलें तेणी डायरेक्ट. बेगीन. Yes. First, I am speaking on demands of number 71 Corporation and 74 Water Resources. First, I take the opportunity to thank Honorable Minister Subhash Shirodkar for being positive, approachable and helpful with quick solutions. It reflects across the ladder in your entire department, where even staff speaks well of the Honorable Minister. As far as demand number 71 Corporation, we require assistant registrars because I request Honorable Minister to have more assistant registrars to attend to cases with a legal background. Because when you have a legal background, then it becomes more accessible, understandable, and we have orders which are passed which have legal basis. As far as demand number 74 is concerned, water resources, before I speak on each of these items, I want to compliment Badami, our former chief engineer of WRD, whom I have known since he was an executive engineer who has done good work He is now retired, but we should not forget him just because he is retired. I also thank our current Chief Engineer, Mr. Salelkar, and I take opportunity to appreciate our C Mr. Salelkar right now, S.E. Ankush Gaonkar, E. Milin Gaude, A. Vinu, J. Reshma, and Avinash Asgaonkar, who have been handling your department very well, quick, and they are on the field as and when I call them and when they are needed. As far as the Mhadei River is concerned, Honorable Speaker, आमी पळयला ते सक्सेस रेट कितें जाला. Success rate has been on payment of lawyers. कोट्यांनी कोट्यांनी फारीक केला, but we have had no positive result. We are told, आमकां सांगलोलें कंटेम्प प्रोसिडींग घायल्लें म्हूण. आतां कंटेम्प प्रोसिडिंगा स्टेटस कितें आयज पासून कांय जालें ना. कर्नाटका आजून चेंजीस करतात, उदक डायवर्ट करतात, फकत आमकां बंद करपा न्ही पूण डायवर्ट करपाक. आमी कसले स्टेप्स घेयल्या ते बंद करपाक सुप्रीम कोर्टान दाखोवपा जाता, सुप्रीम कोर्टान प्रूव करूंक जाता आनी आमच्यान आनीक एक रिस्ट्रेंट ऑर्डर हाडूंक जाता. आमकां आनीक एक आसा की आमकां खबर आसा, आमकां प्रेजेंटेशन दिलां आसतना तेन्ना रिकॉर्डिंग आसा की उदक यूज करतात ते for irrigation, not for drinking, which Karnataka is using largely for irrigation. आमकां डॉक्युमेंट सगळे आसा जाल्यार even you can get their documents, you will understand it. Why don't we present this in the Supreme Court and we show that their need is not genuine except for this and for certain industries which require water for their cooling of their turbines. So therefore I believe that our government has not got its department to act together. Also, आनीक एक सांगता तुमकां, एप्लिकेशन सुप्रीम कोर्टान खंयच्या कोर्टान एप्लिकेशन घाल जाल्यार ती एप्लिकेशन येतली हियरिंगाक. फकत ते एप्लिकेशनाचें हियरींग जावन जावन एक वरस 2 वरस काडलें. I would request move the motion for listing of the matter for final hearing. सगळें खबर जातलें. Because if you get a date for final hearing, it starts and it ends, nothing more remains. But every time you move an application for early hearing, amendment, for contempt, on application we will be arguing, main matter will be lost. As far as desilting, I am grateful that you send the desilting machinery for us to get desilted. But normally कितें जाता, mid-May or end of May ते येता desilting करपाक. My request that please ensure that after we have passed the budget at the end of March, April you can set the process in motion so that first week of May desilting process can start. नाल्यार कितें जाता, पावस पडटा and little wet, that whole thing gets soggy, becomes difficult for machinery and all to go in. And by this time we have had unexpected showers. I don't blame this year, but previous year also, कोत्तासोना पावस पडपा लागलो and then we had to abandon it. So I don't want that to happen, that your purpose is good but effect is zero. Desilting, it was a matter relating to mining, but I need to bring it to your attention because you have a government lake under survey number 25/1 in Lamgaon in Bisholi. 2017, हांव ते कॉपी दिता, 2017, because of the mining silt coming there, your WRD department had recommended that it should be desilted. But from 2017 till today, nothing has happened. And the last topic I will talk is about KADA. Cabinet and decision घेयल्ली 3,33,805 square meter of command area development area, the request केल्ले under Investment Promotion Board applied by Delta Corp at Dargah, Perne, with a waiver of 5.5 crores for conversion fee. First shock हांवें पळयलें तेन्ना, cabinet note पळयलें तेन्ना हांवें चोयलां ते proposal was moved by WRD department. WRD department should be protecting the land from its conversion or diversion. But unfortunately, the proposal was made by WRD. In the cabinet note dated 7 May 2025, WRD Munta, the proposal came from Goa Investment Promotion Board. And cabinet note and pasu Munta that by notification dated 25th November 2024, this area was notified as Tilari Command Area. Honorable Speaker, our member of KADA Board, हांव आशिल्लो ऑनरेबल मिनिस्टर बरोबर आनी आम डिसिजन घेयल्ले, सगळे हिस्ट्री सांगले, जॉग्रफी सांगले आमकां, and finally I say आम नोटिफाय करुया, फुडें या. Honourable minister accepted suggestion pending आशिल्लें, नोटिफाय केलें. एक पाटी नोटिफिकेशन आयलो नोव्हेंबरा म्हयन्या, तुमी रेकमेंडेशन कितकोन माया म्हयन्यान 6 म्हयन्यां भितर रेकमेंड करता डी नोटिफाय करपाक. What was the basis? What was the study? What is the survey carried out? Did the department find out that this land is not being used for CADA as Tillari command area? Or did the department find that this land cannot be used? How can it be contradiction? I can understand you're reviewing after 5 years. But within 6 months when you're doing this, there is something greater than that which we have to see. And as we use in corporate law, lift the veil and see what's behind. How could the cabinet agree to denotify the land? Honorable Speaker, केन्ना command area notify करतना एक कायदो आसा, and your Command Area Development Act is there. Under that act, there is a series, there is a procedure. Notify करपाक, objection आयकपाक, सगळे सर्वे सगळे करून final notification मागीर काडपाक, and that also should be published. If you run through the entire process for notification, whoever it can be, cabinet cannot be supreme. Cabinet cannot usurp powers of a statutory body. The statutory body is the Command Area Development Board alone, which can be done and which is approved by the government. And it cannot be bypassed by a cabinet decision. Cabinet doesn't sit in appeal over the decisions of the Command Area Development Board. And therefore, the cabinet approving this not only is illegal, it's complete usurpation of jurisdiction, and I think that decision sets a very wrong and bad precedent. And it looks like now Honorable Minister the other day said, we will have a CADA meeting. I don't know, but if I've heard that right. But you're going to have a CADA meeting to now accept this proposal? I hope it's not. If you're having one meeting, I will not believe that you're going to have a meeting to have a post facto approval for denotification. In fact, I have seen, I'm पळयला, ते Goa Investment Promotion Board आसा तो, एक आशिल्लो supposed to be a single window clearance for ease of business म्हणटात ते. But I think ते सगळे कायदे उडयतात भायर and they decide everything. So I believe that this Goa Investment Promotion Board now will have to be scrapped, because if you are usurping your powers, usurping powers which you are going to protect, how are they doing this? Everything for the sake of business. You can't go and override and run riot over everything. They don't require town permission. They don't require land conversion sanats. They don't require CADA permission now. What more is required? So my respectful submission is that the government has to take steps to protect CADA land and not allow these people, just because it's some casinos, to come and run over these agricultural land, or anybody, whether it's a casino or real estate, anybody should not be allowed to take it. I am obliged. Thank you. Srimati Jennifer Monserrate. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, I'd like to speak on demand number 74. Speaker sir, I would first like to thank the Honorable Minister for being so efficient, very approachable and very committed to doing his work, and also a commitment to improve the department that he heads. I would also like to thank the entire staff of the department for executing and completing various development works in my constituency. During the last monsoon session, I placed a demand for stabilization of hill slope in Oitian, and that work has been completed. So on behalf of the people who were affected due to that, I would like to thank the Honorable Minister. So now they can actually sleep peacefully now, because they were always worried about a collapse of the wall. Additionally, I would also like to acknowledge the timely action taken by the department to desilt all the nallas in Talegaon, from Sailebat to Kamat Kinara, Kamrabat, Peterbat, Durgawadi, and also Landscape Shire. This has allowed a very free flow of water and has mitigated any possible flooding in Talegaon. I would like to bring to the notice of the Honorable Minister of the works that need to be expedited in my constituency. There's a construction of a retaining wall in Oitian, exactly adjoining the one that you have already completed now. Those estimates are under preparation at the moment. You may kindly look into it and expedite the same. Similarly, another major work of stabilization of hill slope, again in Oltian, but in a different location. The minister has already approved that. It is now with AS Finance. I request the minister to please expedite and look into this as well. I had also requested the minister for a Ganesh Visarjan in Sailebut, so that work has been taken up, and half of the work is almost complete. So the second phase will start somewhere in December. Minister may please look into it and expedite the same. Another very important work that is pending in my constituency is the anti-sea erosion protection wall, which is at Orchel. Now, this file has been pending for 2 years for various reasons, but right now it is with CRZ. I have already spoken to the Honorable CM, and he said he will assist and get it cleared. So once that file is cleared, the minister may please expedite this work, because during the monsoons, the houses are so close to the sea, though you can actually see the waves lash into their houses, and there's always a fear of it collapsing. I would like to also mention and take the names of the people from the department who have helped me. Of course, Mr. Badami, who was there and now retired. So he was the one who helped us a lot. Then there's also E. Mukund Gaude, A. Rajesh Tarkar, J. Sailesh Faldesa, and also the supervisor, Supresh Devkar. Speaker sir, another issue that always comes back to haunt us every session is the diversion of the Mhadei River. So this river poses an existential threat to Goa's environment and economy, and it could lead to saline ingress, contaminating our freshwater resources and agriculture lands. This in turn would have a very devastating effect on our biodiversity and our wildlife sanctuaries, and also our crucial mangroves. The ripple effect also could cripple our fishing, agricultural industries, which rely on the river and its delicate ecological balance. In short, diverting the Mhadei isn't just about water, it's about the very survival of Goa's natural heritage and the livelihoods of our people. From Karnataka's business and development perspective, the diversion of this river is a very strategic move to secure the economic future of the northern regions. Now, this project would provide a very stable and very reliable water source, which is very critical for boosting agriculture, especially sugarcane, which is a very water-intensive sugarcane industry. This would be de-risking farming, increase crop yields, and ensure a very steady supply of raw materials for sugar mills, and thereby strengthening their agriculture value chain. Furthermore, the steady water supply is a key enabler for fueling expansion of industries and attracting new businesses, especially in the Hubli and Dharwad region. If you see those regions now, the region is booming with all kinds of offices coming up there, and there's a whole lot of workforce that is now in Hubli and Dharwad. Our state and our people look at River Mhadei as a vital lifeline to be protected, while the others see it as a crucial resource to be harnessed for development. Therefore, I request the Honorable Minister of the, and the state government to take a very formidable stand in protecting River Mhadei and preserving it, because Mhadei is a legacy for us. It's a legacy to be preserved for our future generation to come. Thank you, Speaker, sir. Yes. Srimati Delilah Lobo. Speaker, sir, I rise to support the demands listed for the day and oppose the cut motions. Regarding demand number 74, Water Resource Department. First of all, I would like to thank our Honorable Minister for being so approachable, and all his officials, department officials, the ex-CE, Bab Badami, the present CE, Bab Salelkar, SE, E, आमचो बाब Milind, आमचो AE, Bab Vinu, आणि JE by Reshma. With their help, so many works in my constituencies in progress. पयलें म्हणटा ते आमचे Uddo beach beautification at Danda Siolim, 3 कोटीचे तुमी काम पास करून दिले आनी how beautifully it is designed and you came for the inauguration. You know, thank you very much speaker sir. Secondly, Tillari raw water supply आमच्या 5.6 MLD water treatment प्लांटाक तुमी चालू केल्ले आहा, बट हेकाय लागून देव बरें करूं म्हणटा, but this supply should be you know adequately given regularly, सदांच जाय पडटलो, कित्याक आमचे हे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या 3 गांवांक, आमच्या आसगांव, अंजुना आनी मान्ना, शोली मान्ना, हे 3 गांवांक आमकां सप्लाय जात. It will cater to these 3 villages. So 5.6 MLD water treatment plant, around 6.6 to 7 MLD water treatment, I mean water, raw water from Tillari will be required every day. The back washakuy teka khub udok lagta. So I thank you in advance for this water supply. Amcho Oshelcho Manchecho ban, you have also given this work order, and the work also is in progress. आमचे ओशेलान ते of 86 lakhs. हे ओशेलचो बान, I request you to please tell your officials to do it fast. Of course it's in the water, in the river, high tide जाता, लो टायड जाता, ताका लागून तांकां काम, the work is going at a slow pace. पूण हें बांदून काडून आमची अरावंड 500 शेतकार आमचे ओशेलचे आनी कामुल्लीचे तेंची शेतां वाचयल्यांत. Last year it was all flooded, so I really thank you on behalf of all the farmers of my from Oshel. Regarding Assagao Munangwado retaining wall of nallah for the fields of 66 lakhs, हेंय तुमी पास केलां आनी वेग्याच्या वेग्यान आमी हेंय काम इनॉग्रेट करतली, ताकाय लागून तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. पयलें म्हणटा तें आमचें cleaning of nallahs should be by first week of April. Every year तूं आमकां लेबर दिता, आमकां JCB दिता, बट the thing is मेयान जाल्यार ह्या वर्सा मेयान कितलो वेग्यान पावस येयलो and then they couldn't do the cleaning of nallahs proper on time. एप्रिलान चालू केलें जाल्यार it will be better, you know, the nallahs will be clean better. आनी ती व्हडली JCB धाडनाका सर, ते व्हडली JCB घातल्यार ते रिटेनिंग वॉल आमचे नल्लाचे ते पिड्यार जातात, it collapses and again there is work to get that repaired. So धाकटी machine those with I mean those small JCBs are required to go, because आमचे नल्लाय ते सायज धाकटुले. Secondly, the lights and electricity poles near St. Anthony's Church, Sholi, and near Khadpeshwar Temple, Danda, Sholi, to be repaired and handed over to the electricity department. I kindly request you to look into this also. आमचे लिंक रोड तूं ज्या सुवातेर इन्स्पेक्शनाक येयल्लो सोडयान, सोडया मान्ना, थंयसर डिवेडिंग मशीन तुमी दिले थोडे आनी थोडीशीं शेतां थंयसर डिवेडिंग जालें. I thank you, पूण परतें आमकां तो डिवेडिंग मशीन दिवचें म्हणून मागणी. So because there are many farmers who are just waiting to cultivate their fields, so हेंय डिवेडिंग मशीन आमकां दिवचें. आनी थंयसरूच वाव आहा आमचो त्या शेतानूच, तेजे ते वाव वावाचे रिटेनिंग वॉल बांदूंक जाय, नाल्यार ते वाव व्हडलो जायत आहा आनी it it eats into the fields of our farmers. आमचे Our Lady of Sea Church Oshel थंयसरले retaining wall with beautification काम उरलां speaker sir. Our Union High School Assagao थंयसर retaining wall of nallah of 31 lakhs expenditure sanction is awaited. Ponds beautification आमी काम दिल्ले, ते 2 पॉन्ड्स आमचे near Dennis House Siolim Manna and opposite Derolli, ही कामां please look into this. आमच्या मायणा सोडयान गणपती विसर्जन pond repair, this also is in pipeline. I mean the file is yet to be processed. मागीर improvement to existing nallah at Kumarwado from Mrs. Selina Fernandez house and Mr. Ubal the D'Souza house. worth 1 crore. This is filed written from secretary for cost justification. हें मातशें करचें. Improvement to existing nallah Poi from Pramila Salgaonkar to Rajendra Dabholkar field, internal bund, Mr. Atmaram Govekar field and others of 1 crore, technical sanction accorded. He file मातशें तुमचे कडेन आहा. Then improvement of existing nallah Poi from Naresh Parulekar field to Ratnakar Shirodkar field at Sholi Danda of 2 crores. This also is under scrutiny. हे मातशें कामां वेगाच्या वेगान करचें म्हणून मागणी. Regarding I also thank you specially आमचे तुवें अश्योरन्स दिलां आमच्या तिलारी कनाल आमच्या सोड्यान पास जाता तेजें तुवें वॉटरप्रुफींग करता म्हूण सांगलां. सो हेंय करचें कित्याक आमच्या सोड्यांच्या घरां थंयसर आख्खी पिडार जाता तेंचे. Their walls, their septic soak pits, everything get soaked. हें मातशें वेगाच्या वेगान करचें waterproofing. Regarding Mhadei, that's our lifeline, and you know the best, I am sure, under the able leadership of our Chief Minister and you heading the department, Goa will get justice regarding Mhadei river. And regarding demand number 71 cooperation, एकूच रिक्वेस्ट करता की लोक आपले हे आमचे कोऑपरेटिव्ह बँक स्पेशली थंयसर 2-3% एक्स्ट्रा रेट ऑफ इंट्रस्ट मेवता म्हणून आपले हार्ड अर्न पयशे घालता थंयसर एफ डी करपाक. See that the audit is carried on regularly. कित्याक फाल्यां ते बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स कोण एकट्याकूच लोन दिलो आनी मागीर ते बँक बुडले म्हणटकूच लोकांचे हार्ड अर्न पयशे it should not get dumped. I once again thank our honorable minister and thank you very much. Digambar Kamat. I rise to speak on the demands before the House today. Demand 71 and demand number 74, and support the demands. Speaker sir, पयलो डिमांड आसा 74 वॉटर रिसोर्सीस. खरें म्हटल्यार वॉटर रिसोर्साचेर तशें उलोवपा सारकें कांय ना, कारण मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी बहुतेक सगळीं कामां डब्ल्यू आर डीची जी आशिल्ली ती पेंडींग आशिल्ली पयलींची ती जाल्या, नवी कामां मार्गाक आसा. I express my thanks to W R D minister, ताणें कसलीच कामां तशीं पेंडींग दवरूं ना. एकच एक रिक्वेस्ट म्हजी मिनिस्टराक आसा की ताणें एक डायरेक्शन दिवपा जाय इंजिनियरांक. बहुतेक आमदारांनीच म्हणलां की डिसिल्टिंगाची कामां पळय आसता, they must complete before 1st of May. सगळे निमाणे रावतात आनी पावस पडटगीर मागीर ती वर्क ऑर्डरी दितात किंवा फायनलायज करता. हांव नको कित्याक, they should start in the month of March, finish it by before 1st of May. आतां पावस केन्नाय पडटा, मे म्हयन्याक कोमेसा सुद्दां पावस पडटा. पावस पडले की मागीर तें काम करपाक मेळना. आनी म्हणून म्हाका दिसता एक डायरेक्शन जर दियात सगळ्यांक की बाबा डिसिल्टिंगाची जितलीं कामां आसा नाला डिसिल्टिंगाची ती 1 मे पर्यंत खंयच्याय परिस्थितीक कंप्लीट जावपाक जाय. स्पीकर सर, एक डिस्कशन ह्या हावसांत कितलीं वर्सां जालीं जाता म्हणजे तें म्हादयचेर. म्हाका गॅरंटी आसा की गोवा गव्हर्मेंट वील खंयच्याच परिस्थितीन म्हादयचेर कॉम्प्रोमायज करपाचें ना हाजी म्हाका खात्री आसा. W R D minister under the leadership of chief minister will see to it that Mhadei is saved for the state of Goa, because Mhadei is our life line. आनी थंय कसलेंच कॉम्प्रोमायज जावपाचें ना, करपाचें ना. चीफ मिनिस्टरांनी सांगलां आनी डब्ल्यू आर डी मिनिस्टरांनी सांगलां. फक्त तांणी तें मातशें कर्नाटकाची कितें कूटनिती वापरता, ते कितें कॉन्स्पिरसी करता, कारण तांचे कडेन number of members of parliament चड आसा आनी थोडे बुदवंत आहा तांचे खासदार म्हणजे हुशार आहा खूब जाण, तांचे कडेन तेंच चड आसा. त्या वांगडा ते पळय ज्या पद्दतीन वागता, ज्या पद्दतीन कारस्थानां करतात, ती कारस्थानां हाणून उडोवन सरकारान मातशें सारकें अलर्ट रावपाची गरज आसा. तितलेंच हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता. तिसरें स्पीकर सर, एक कोऑपरेटीव सेक्टराचेर उलयता आसतना गोंयांत कोऑपरेटीव सेक्टर ज्या पद्दतीन, हांवूय कोऑपरेटीव सेक्टरान काम केलां सुरवातेक, गोंयांत जितलो कोऑपरेटीव सेक्टर स्ट्रॉंग जाल्लो आसा पळय तो इंडियेक चडश्या राज्यांनी ना, एक्सेप्ट एक महाराष्ट्र एक 2-4 राज्य सोडली जाल्यार Goa is much better in the cooperative sector. पूण कितें जाता हालीं तेंपाक क्रेडीट सोसायटीज पळय आसा, they are becoming a problem for everybody. आमी हाजे पयलीं पयलें बँकाचो इशू जाल्लो, बऱ्यो कोऑपरेटीव बँक्स मडगांव अर्बन जायत, म्हापसा अर्बन जायत, ज्यो लोकांनी फूल फ्लॅज्ड विश्वास दवरून पयशे इन्वेस्ट केल्ले आसा, आमची बँक न्ही अशें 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 फिलींग दवरून थंय बँकाचे थंय प्रॉब्लेम जाले. थंय तांचे इकॉनॉमीक सगळें वर्कआउट जायना जालें, मागीर बँक्स लिक्विडेशनाक गेल्यो, एडमिनिस्ट्रेटर घाले. आतां एक बरें डिसिजन हाणें घेतलें सिटीजन्स कोऑपरेटीव बँकेन, म्हणजे म्हाका दिसता तांणी रायट टायमाचेर रायट डिसिजन घेतलें, ते merge that into TJSB bank, तातूंतल्यान तें एक बरें जालें. पूण हालीं क्रेडीट सोसायटीज पळय ज्यो आसतात तांचे आतां मडगांवां एक पयर क्रेडीट सोसायटीचे अशेंच कितें प्रॉब्लेम जाला, तातूंत खूब जाणांचे पयशे गेल्या आनी मागीर ते सगळे डायरेक्टर्स बी हात वयर काडटा. म्हणजे हें हाजेर मातशें म्हणजे क्रेडीट कोऑपरेटीव सोसायटी मातशें चड सर्वेलन्स करप, तांचें टायम टू टायम ऑडीट करप, म्हणजे खंयच्याच परिस्थितीन तांकां रिस्क घेवपाक दिवप ना, नाजाल्यार ते लोन दीत वतात, आपले पळयनात, कोणा दिता ते पळयनात. आनी हाजेर मातशें स्पिकर सर मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून कितें गायडलायन्स बिडलायन्स कितें करपाक मेळटा जाल्यार पळोवपाक जाय, इतलेंच हांव मागता आनी thank you speaker. Doctor Chandrakant Shetye. Doctor Chandrakant Shetye. आजचे जे डिमांड आसा तांकां सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो आनी ओपोज the cut motion. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचे आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हांचे मना पासून धन्यवाद म्हणटा, कित्याक म्हाका दिसता म्हज्या मतदारसंघान मॅक्झिमम WIDची कॉस्ट वायज कामां जातात. मंत्र्याक खबर आसात, मंत्री बाबडो केन्नाय अप्रोच केल्यार he is always for it, just for it न्ही, तो फॉलोअप करता. खुबशीं कामां जाल्लीं आसात, पण एकूच इशू आसा हांगा, दोनूच इशूचेर हांव उलयतलो, म्हाका 5 मिनटां दिवपाची. एक इशू जो आसा की बिचोलीन, हांव परत एकदां सांगता, परत परत बुडटा बिचोली आनी मदींशें नासलें पोरूं हें बुडलेलें आसा. आनी एक 2-3 पॉयंट आसात थंय, एकी कडेन आसा जो साळ, थंय ऑलरेडी तांच्यांनी एस्टिमेट करून टेंडर एप्रूव जाला, म्हाका दिसता it is costing around some 20+ crore. आनी म्हाका दिसता थोड्याच दिसांनी आमी फावंडेशन स्टोन घालतले, म्हणजे आमी ती जी retaining wall cum walking track घालतले महाडेश्वरा कडल्यान आमचे भुमिका देवळा पर्यंत घालतले. सो ब्युटिफिकेशनूय जातलें, गांवूय बुडचो ना आनी ओवरऑल सगळो इम्प्रुवमेंट जातलो. बट दुसरी कडेन जो विशय आसा तो नानोडा आसा आनी बिचोलेन आसा. नानोडा भटवाडी म्हणटा थंय हांगा सदांच ह्या रस्त्याचेर उदक भरता येल्ल्या पावसाक. इनफॅक्ट हे काम आसा फक्त WRD न्हू, WRD आनी PWD हे दोगांयनी मेळून करपाक जाय. तो रस्तोच सकयल आसा, तो रस्तो लिफ्ट करचो पडटलो, सकयल ते कलवटां करची पडटली आनी ते उदकाक थंय वाट करची पडटली. आनी उदक मिनी स्पिकर सर, ते उदक नुस्तें सादें भरना, बरें घरान लोकांच्या म्हणजे घरान इतलें वता की बेडा पर्यंत तांच्या पावता उदक, इतलें आसता, खूब वता उदक. आनी पोरूं तर एकदम अक्षरशः परिस्थिती हें जाल्ली आनी अशी जावंक जायना, can happen. कित्याक कशें जालां आज अर्बनायजेशन जाल्ल्या मुळे, लोकांची घरां जाल्ल्या मुळे उदक आनी वचपाक वाटत ना. आनी दुसरें आसा तें बिचोले फ्लडींग जाता. सो बिचोले फ्लडींग जाता ती फूल न्हंय आसा, कुडचिरा टू बिचोले, ती प्रॉपरली डिसिल्ड करपाक जाय. खुबशीं कामां म्हज्या प्रत्येक गांवांनी, हांव अरावंड 36 कामां आसात, थोडी टेंडर जाल्यात, थोडी ESR आसात. हांव रिक्वेस्ट करता आमचो जो आतां चीफ इंजिनियर आसा सालेलकार, पयलींचो चीफ इंजिनियर आसलो बदामी, ते बरें काम करता, तांच्यांनी इन्स्ट्रक्ट करचें सकयल्या ऑफिसरांक. आमचो मिलिंद गावडे आसा, सगळे जाण ते काम करतात, बट स्टील स्पीड जायी. अरावंड 36 कामां आसात, फक्त फुडल्या एका वर्सान आतां कशी करतले ते तांच्यांनी म्हाका सांगपाचें. हांव जर त्या कामाची जर म्हणजे प्रत्येक नानोडा म्हणटात तो रिटेनिंग वॉल, ते आमच्या स्पोर्ट्स क्लबाच्या फाटल्यान मेणकुऱ्या व्हाळाचे आसा, साळान आसा, मुळगांव आसा, प्रत्येक गांवांनी आसा. म्हजे कडेन फूल लिस्ट आसा, हांव मंत्र्या कडेन शेरूय केल्लें आसा, मंत्री करतलो ही अपेक्षा धरता. हांव मुवींग ऑन टू थंय हांव उलयतलो तर आज कमांड एरियेचेर उलयतलो. म्हज्या मतदारसंघात बिचोले तालुक्यांत 5,500 हेक्टर कमांड एरिया आसा. म्हज्या मतदारसंघात 3,535 हेक्टर आसा, म्हणजे that comes to 3.5 कोटी स्क्वेअर मिटर जागा कमांड एरियेक आसा. आतां हे कमांड एरियेन खुबशीं घरां आसा ऑलरेडी आनी खुबश्यांनी बांदलेलीं आसा घरां ह्या लोकांनी. म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, तुमी एक डेफिनेट पॉलिसी कमांड एरियेक करात. आमदार ह्या नात्यान कितें जाता, लोक प्रत्येक फावटी आमच्या कडेन येता. आतां आमच्या बिचोले बोड्ड्या कृष्णानगर थंय कोणी तरी प्लॉट केल्यात, प्लॉट विकून घरांय बांदल्यात आनी आतां तांकां कळ्ळी ती कमांड एरियेन आसात आनी तांकां बाकीच्या सगळ्या फॉर्मालिटींक प्रॉब्लेम जाता. एक तर तुमी क्लियर करात जी पयलींची घरां आसात, जशी आमच्या आतां सरकारान under the leadership of doctor Pramod Sawant की गव्हर्मेंट लँडाचेर जी घरां आसात, गव्हर्मेंट लँडाचेर कोमदार लँडार ती जशी रेगुलरायज करतले तशी तुमी ही घरां एक डेफिनेट तुमी लायन घालात, एक टायमींग घालात आनी ती त्या बाबड्याक लोकांची रेगुलरायज करात. आनी हाच्या फुडें कोणी जर करता जाल्यार ताची नजर दवरात. The main problem कितें आसता, लोक हांगा कमांड एरियाचे प्लॉट विकतात, थंय तुमचो कंट्रोल ना आनी तो प्लॉट विकूंक विकलेल्या मनशान जशें घर बांदपाक गेलो, जर लिगली घर बांदपाक गेलो जाल्यार तुमी ताका ब्लॉक करतात, इलिगली घर तो बांदून वता, मागीर ताका उदकाक लायटीक जाता. सो हांवूच पयलीं कन्फ्युजनान आसा तुमची पॉलिसी कितें आसा. हल्लीच एकटो म्हाज्या कडेन एक केस हांव एनक्रोच करता, ताका टीसीपीन ऑलरेडी परमिशन दिला आनी आतां थंय डब्ल्यूआरसीची मुन्सिपालिटी सांगता डब्ल्यूआरडीची एनओसी आहा. तुमचे जे गॅझेट वाचून दाखयता त्या गॅझेटाचेर क्लियर कट बरयल्लें आसा, म्हजे कडेन आसा तें गॅझेट, डेटूय सांगता तुमकां त्या गॅझेटाची, तुमच्याच गॅझेटाचेर आसा. हे गॅझेट सांगता तुका ऑफिशियल गॅझेट 2 मार्च 2006. Once the town and country planning department indicate the land use applied for a settlement bar industrial bar commercial etcetera based on the regional plan or ODP, the question for referring to CADA or irrigation department for their report is not required. हे सगळे आसतना सुद्धा तुम्ही परत मागता म्हणजे कितें जाता, त्या मनशाक वाटो पयलीं तेणी प्लॉट घेतला आनी तो आतां कायदेशीर, म्हणजे तुमी कायदेशीरय खावंक दिनात आनी बेकायदेशीर करा म्हणटा आनी मागीर तांकां उदकाक करता. स्पीकर सर हाचेर खंय तरी वाटो काडा. एक केस आसा, एक बाबी सादी बायल 300 स्क्वेअर मिटर काडाचो प्लॉट, त्या प्लॉटाक अजून तिका फुडें एनओसी गावना, तिका दिसलें कितें आपलें जालें, आपूण कोणा कडल्यान सेल did करून घेतला म्हणजे तिका दिसलो तिचो प्लॉट एकदम क्लियर आसा. आज तिने सामान हाडून दवरलां, सगळें आसा, आज तिका लायसन मेळना तुका. आनी कशें आसता, आमचो कॉमन मनीस आसता तो सबंद आयुश्याची कमाई करता आनी व्हरता कितें एकूच तेचें आसता, प्रत्येक मनशाचें एकूच स्वप्न आसता, तुमचें आनी आमचें एकूच स्वप्न, एक बरें घर बांदपाचें, आनी ताका तुमचो असो अडखळ आसता. आनी इमॅजीन करा तुमी 3.5 कोटी कमांड एरिया एका नुस्त्या म्हज्या बिचोले मतदारसंघान आसा, हांगा लोकांक रावपाक जागा ना. तुमी कितें तरी पॉलिसीज करा. स्पीकर 2 मिनटां हो बिचोले पुरती उलयना, फूल गोवाचो उलयता, म्हणजे प्रत्येक मतदारसंघान कितली कमांड एरिया आसा, फ्रिक्वेंटली कमांड काडाचे मिटिंगे जावपाची काळाची गरज आसा. सेकंडली म्हजें एक सजेशन आसा, हल्लीच आमच्या मंत्र्यान खूब बरें काम केलां, जे कॅनल आमचे रिपेर केले आनी कॅनला भोवती जी गव्हर्मेंटान एक्वायर एरिया केला ताका फेन्सिंग केला. आतां फेन्सिंग करतना एरिया फेन्सिंग केला आनी दोशी कडेन ताका हाच्या कॅनलाच्या सायटीक इन्स्पेक्शन एरिया पात आसा, त्याच्या सायटीक जी जागा आसा, म्हजी रिक्वेस्ट आसा जे सेल्फ हेल्प ग्रुप बी आसत किंवा कोणी बरे फार्मर आसत ते तांकां एक 4 ते 5 हजाराचे प्लॉट करपाचो, गव्हर्मेंटान तांकां लिजार दिवपाचे आनी तांकां एग्रीकल्चर करपाक दिवपाचें. तातूंत 2 गोश्टी जातले, सेल्फ हेल्प ग्रुपाक किंवा कोणी एक बरो शेतकरी करता ताका एक प्रमोशन जातलें, बाबा बरें हें करपाक गावतलें, उदकाचो कांय इश्यू नासतलो. आनी सेकंड कितें जातलें, तुमचे गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार कोण प्रायवेटली एनक्रोच करचो ना. तुमी हालीं फेन्सिंग घालतात, म्हज्या मतेन खूब कडेन घातल्यात, खुबशे तुमच्या कॅनलाचें काम आसा, खूब बरें आसा. तुमी आमचे रिहॅबिलिटेशन कॉलनी आसा ताका खूब सपोर्ट केल्यात, त्या रिहॅबिलिटेशन कॉलनी पोरूं तुमीच आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्यान तेंचे 25 वर्साचो प्रॉब्लेम आसलो, तेंची जागा तेंच्या नांवार नासली, ते तुमी म्युटेशन करून दिल्यात. त्या लोकांची एक रिक्वेस्ट आसा, तांकां तुमी सगळें केल्यात, तळी केल्यात, विसर्जन तळी केल्यात, गणपती देवळाक जागा दिल्यात, ती जागा तेंची सनद म्हणून तांची एकदां करून दियात. 205 घरां आसात, तो एक तुमी विशय घेयात सर आनी तांचो परमनंट इश्यू करात, कित्याक तांकां रिहॅबिलिटेट केला, तांच्या मुळे आज आमकां उदक गावता. आनी तुमी हे म्हजे सगळे जे हे पॉयंट आसात ते नोट डावन करतले, सपोर्ट करतले अशें मानता आनी देव बरें करूं. Thank you. Speaker sir, आयच्या डिमांड्सांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, कॉर्पोरेशनाचेर उलय आसतना आमी पळयता की गोंयांत खुबश्यो कॉपरेटीव बँक्स ह्यो केन्ना तयार जाता आनी केन्ना वयता तें कळना. आमच्या खुबशे अशे हालींच एक मडगांवान एक कॉपरेटीव बँक ही खुबशी लॉसान गेल्ली कडेन आसा आनी थंयच्या लोकांचे तितून डिपॉजीट पयशे आसा जे गरीब लोक पिगमी भरता ह्या पिगमीचे पयशे सुद्दां तेंचे आयज ते दिवपाक शकना. अशा बँकेचेर सरकाराचें लक्ष आसपा जाय, तेंचें ऑडीट जावपा जाय आनी लोक कश्टाचे पयशे जे बँकेन घालतात आनी तांकां मागीर ते पयशे मेळना, खुबशे त्रासदायक जाता. स्पिकर सर, आमी डिमांड नंबर 74 WRDचे उलयता आसतना खरें म्हटल्यार मिनिस्टराचें अभिनंदन करता की आमचे सुभाष शिरोडकर भाऊ हे कसलेंच काम घेतलें जाल्यार केन्ना ना म्हणूना तेणी आनी आमची खुबशे आमच्या नावेली मतदारसंघात कामां करून दिल्ली कडेन आसा. एक आमचे सालपे लेक हे ब्युटिफिकेशन काम सुरू आसा, जवळ जवळ 6 करोडाचें काम हें काम आमचें आयज सुरू जाल्ले कडेन आसा. तशेंच आमचें एक मागणी आहा की आमची एक दवर्ली हांगा एक बरी झर आसा आनी हे झरीचें उदक इतलें बरें उदक की त्या पयलीं लोक म्हणटाले की जर कोणाकूय अशें स्कीन डिसीज जालें जाल्यार तें उदक न्हालें जाल्यार तें बरें जातालें अशें म्हणटाले. अशी झर आसा आनी वर्साच्या 12 म्हयने तेजेर उदक आसता. ही स्प्रींग जर बरी ब्युटिफिकेशन केली जाल्यार खुबशे फ्युचर लोकांक ती बरी पडटली. तशेंच खुबशे अशे आमची शेतां आसा त्या शेताचे सायडीक अशें प्रोटेक्शन जर वॉल बांदल्यो जाल्यार लोकांक शेतां बी सुद्दां करपाक मातशी बरी मेळटली. तशेंच आमचे खुबशे अशे गेली 2 वर्सां आमची कोंकण रेल्वे कॉलनी आसा थंयसर एक रिटेनिंग वॉल हें टेंडर जालें, पूण तें कांय कारणा खातीर टेंडर परतून कॅन्सल जालें आनी आयज खूब दीस जाले हें 2 वर्सां जालीं तेजें हांव फॉलोअप करता, पूण आजुनूय तें काम जावना. हें मातशें खूब गरजेचें आहा. आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता की मातशें हें करून दिवचें म्हणून. तशेंच जे कॅनल्सा खातीर हांवें कालूच म्हटल्या प्रमाणे हे कॅनल्स आसता ते लोकांक मशिनरी व्हरपाक जावं ट्रॅक्टर व्हरपाक मेळना, ह्या खातीर तांकां लोकांचो डिमांड आसा की ती वाट करून दिवपा खातीर. तशेंच ते कॅनला भितर जे चेंबर आसा ते ओपन आसा, ते मिनिस्टरान सांगलीच कडेन आहा की तेजे जाळी बांदून दिता, हेंय काम मातशें बेगीन जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, खुबशे WRDची प्रॉपर्टी आहा आमच्या नावेली मतदारसंघात ते एन्क्रोचमेंट जाल्ले कडेन आहा, तेजेरूय मातशें तुमच्या डिपार्टमेंटान मातशें लक्ष दवरपाक जाय, कारण एकदां एन्क्रोचमेंट जालें की ते हाती भायर वयता जागे मागीर. तशेंच खुबशे अशे लोक इलिगल उदक काडून टँकरांनी हें विकता, तेजेरूय मातशें लक्ष आसपा जाय. लेक्स आनी स्प्रींग हेंचें उदक काडून ते भायर विकतात हॉटेलांनी बी व्हरोन, तेजेर लक्ष आसपा जाय. आमच्या WRDचें ऑफीस हें रावंड फंड शांतीनगर आकेबायस हांगा आहा, ते डिविजन 2, डिविजन 11 आनी डिविजन 14 थंय तांकां ऑफीस हें ल्हान पडटा आनी थंय जेईची शॉर्टेज आहा, हेजेर मातशें मिनिस्टरान लक्ष दिवचें. तशेंच आमच्या एक स्कूल शिशु विकास हाच्या स्कुलाच्या जवळच एक WRDची जागो आहा आनी त्या आमच्या स्कुलाक ग्रावंड ना, तांचे थोडोसो जागो तो थंय मागलो आनी ते मॅनेजमेंट मिनिस्टराक येवन मेळ्ळे कडेन आसा आनी मिनिस्टरान आश्वासन दिलां आनी त्या ते मातशें लक्ष दिवन हें जर केल्यार खुबशे स्कुलाच्या भुरग्यांक बरें पडटलें. दुसरें म्हणटा स्पिकर सर, मंत्र्या काम करता पूण केन्ना केन्ना मंत्र्यांचे जे ऑफीस आसता ते खंय तरी मनसून बिफोर मनसून हे डिसिल्टींग बी जावपा जाय. जे फ्लड एरिया आसा, लो लायिंग एरिया आहा, हे तेजेर सर्वे जावन बिफोर मनसून जर हें जें काम केलें लोकांक खुबसो फायदो जातलो, कारण पावस येतकूच लोकांच्या घरांनी मागीर उदक वयता, नाला ओवरफ्लो जाता, ह्या खातीर ही मातशी गरज आहा बिफोर मनसून करपाक. आनी आयज आमी आज राष्ट्रीय आत्माक दिवस मनयता आनी आमची आज कारागिरांनी बरे स्टॉल घातले, आज आमी सगळ्यांनी शाल घातली केल्ली आहा. आनी हांव एकूच म्हणपाक सोदता की आमचे हातमाग विणकर केवळ धागेच विणत नाहीत तर भारताच्या समृद्ध संस्कृतीचा वारसा विणतात. हातमाग हे भारताच्या कारागीर समुदायाचे हृदय आणि आत्मा आहे. Thank you speaker sir. Govind Gawde. सभागृहात मांडिल्ल्या मागण्या क्रमांक 71 आनी 74 हेका तेंको दिवपा खातीर हांव उबो आसा. डिमांड नंबर 71 उलयत आसतना एक आदरणीय मंत्र्याच्या नजरेक हांव हाडून दिवपाक सोदता स्पीकर सर, की गोंयान समृद्ध जीवन फूड्स इंडिया लिमिटेड हेचे नांवान बरेचशे आमच्या भोळे बाबड्या गोंयकारांक आज फसयलेले आसात. तातूंत भितर एजंट आसात आनी म्हज्या माहिती प्रमाणे जवळ जवळ 100 कोटी आज चुनो लावन ही संस्था जी आसा ती पलायन केल्ली आसा. पूण हे संस्थे कडेन महाराष्ट्रा कडेन खूब कनेक्ट आसा आनी महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान हाजेर तांचो एसेट्स तांचेर बॅन घालून आज चवकशी केल्ली आसा. पूण म्हजी एक मागणी आसा की अशी तरेची कंप्लेंट कितें खबर आसा कितें ना जाल्यार तें म्हाका कांय खबर ना, पूण महाराष्ट्रा कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी कडेन संयोग साधून ही जी Samruddh Jeevan foods and India limited जी आसा ताजे धागे दोरे सोदून काडपाची गरज आसा. पूण हांव इतलेच खातीर हो प्रश्न ह्या सभागृहान आज स्पीकर सर उपस्थित केल्लो आसा की हीच संस्था दुसरे नांवान आज गोंयान सुरू जावपाच्या मार्गाचेर आसा. हांव नांव सुद्दां दिवपाक सोदतां, दौलत प्रायड मॉल म्हणून, आनी दौलत प्रायड मॉल म्हणून नांवान. आनी हे एजंट्स जे आशिल्ले ह्या समृद्ध जीवन फूड्स इंडिया लिमिटेड तांकां आज मेंटली आज हॅरासमेंट सुरू आसात, कारण जेंच्यांनी डेपॉझिट्स ह्या संस्थे कडेन किंवा बँक फायनान्शियल बँक इन्स्टिट्युशना कडेन दिल्ले तांकां आज तांचे डेपॉझिटर्स जे आसात तांकां आज त्रास करपाक लागिल्ले आसात. पूण हेतून जबाबदार दोगूय जाण आसात. पूण हांव म्हणूनच कॉपरेशन डिपार्टमेंट एकदां म्हज्या खांद्याचेर ही जबाबदारी आशिल्ली तेदे वेळाचेर अशे बरेचशे विशय आशिल्ले आनी तेदे वेळाचेर हांवें खंयच्याच तरेच्या मल्टी स्टेट किंवा अशे तरेचे फायनान्शियल इन्स्टिट्युशन जे आसा तांकां आमी रजिस्ट्रेशन करून दिलें ना. पूण तरी आसतना विदावट रजिस्ट्रेशन सुद्दां गोंयान हे आज काम करतात, पयलूय करताले, आजुनूय करीत आसात, हे एका उदाहरणा दिसून येतात. हांव इतलेंच म्हणटलो की हें फक्त कॉपरेशन डिपार्टमेंटानूच हेतून लक्ष घालून जावपाना, पण स्पीकर सर कॉपरेशन डिपार्टमेंट बरोबर होम आनी लॉ डिपार्टमेंटाक सुद्दां तातूंत आस्पाव करून हेंकां थोडोसो आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी हावसांतल्यान हांव अर्ज करतलो म्हज्या गोंयकारांक, कारण आज बरेचशे जाण खास करून गरीब गोंयकार जे सकाळी कामाक वता, रातची तांची चूल पडटा, अशे अशा तरेच्या एजंटाच्या फसवेगिरीक किंवा बनवेगिरीक ते बळी पडटात आनी नाकूच येतले हेका केन्ना तरी दारा वयल्यान पयस व्हरपाक जाय तेजे खातीर डेपॉझीट करतात आनी हार्डन घामा कश्टाचो पयसो जो आसा तो गमोवन बसतात आनी तांचे पिढी खातीर जे सेविंग्स दवरपाचे इंटेन्शन्स जे आसा ते मागीर ताजो पर्पज डिफीट जाता. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आदरणीय मंत्री ताणें लक्षांत घेवन हे थोडोसो मुखार व्हरप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. दुसऱ्या विशयाचेर हांव उलयत आसतना speaker sir, Goa state cooperative bank limited ही आमची गोंयांत गेली कित्येक वर्सां जावन सुरू आसा आनी त्या बँकेन काम करणारे कर्मचारी आसात. पूण हे कर्मचाऱ्यांचे निवृत्त वयवर्ष जर आसा जाल्यार ते 58 आसा. पूण जशें बाकीच्या नॅशनल बँक्सां खातीर 60 वर्सांची मर्यादा आसा ती म्हाका दिसता 58 वर्सां वयल्यान 60 वर्सां पर्यंत व्हरची अशें म्हजें मागणी ह्या सभागृहान आसा. कारण हे जे कर्मचारी जे आसात ते कर्मचाऱ्यांची भुरगीं आसतात, जेदे वेळाचेर रिटायरमेंटाक पावता तेन्ना भुरग्यांची लग्न करप आसता किंवा शिक्षणाचो जो बोजो जो आसता ते बरेचशे लोन आसता. तर ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तांकां थोडोसो रिलीफ दिवचो हे आज ही म्हजी मागणी आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 74 वता आसतना first of all I will congratulate to the honourable minister who is doing a wonderful job. ताजी कन्सिस्टन्सी आसा, तेजे डिक्शनरीन ना हो शब्द ना आनी इम्पॉसिबल हो शब्द ना, पूण पॉसिबल सगळ्यो काही गोश्टी जर करतलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांचे टीम वर्क हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच WRDची कामां जेदे वेळाचेर आमी घेतात, खास करून शेतां आमी बाण बांदतात, आमी मानस्यो बांदतात, पूण तो टायमींग जो आसा तो बरोच चुकता स्पीकर सर. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की प्रोविजनल वर्क ऑर्डर दिवपाचें प्रोविजन ह्या डिपार्टमेंटान करचें, कारण तुमकां खबर आसता, कारण ह्या एक्चुअली डिपार्टमेंटाक काम करपाची तसली जर कितली जर मेळटा जाल्यार फक्त 5 म्हयने मेळटा. पावसाक हें डिपार्टमेंट बरेचशें काम करपाक शकना, फक्त डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, चडान चड अर्दो मे ह्या ह्या वेळाकूच ते काम करपाक शकतात. आनी म्हणूनच जो एक्सपेंडिचर सँक्शन जो आसा तो एक्सपेंडिचर सँक्शन मेळ्ळे नंतर जी वर्क ऑर्डर इश्यू करपा खातीर लागता त्या वेळाचेर मॉन्सून येता आनी नंतर कांय गोश्टी जायना. ह्या गोश्टी कडेन हांव आदरणीय मंत्र्याचें लक्ष वेधपाक सोदतां. म्हज्या मतदारसंघाचे अशें गेली 5-6 वर्सां पयलू बरीचशी प्रपोजल्स पेंडींग आसा. प्रपोजल्स पेंडींग कित्याक आसा तर प्रपोजल्स भाटकारांच्या नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेटी खातीर पेंडींग आसा. आतां हांव सजमापाक शकता की भाटकार रस्त्या खातीर एनओसी दिना, तेंगेलो जागो वता, ह्यो सगळे कांय गोश्टी आमी समजोवपाक शकता. परंतु जेदे वेळाचेर नाला आमी बांदतले त्या वेळाचेर भाटकाराची 1 इंच सुद्दां जमीन वचना स्पीकर सर. उलट जाल्यार भाटकाराक ह्या बंधारे जर बांदले किंवा शेतां बांद जर बांदले जाल्यार तांकां तो फायदो जाता. आनी शेतांत जे उदकाचें प्रोविजन करपाचे पाट आसात ती धडो कोसळटा आनी परत मागीर सदी शेतां बंद करपाचे पाळी आज म्हज्या शेतकारांचेर आयिल्ले आसा. म्हणून हांव कळकळीची विनंती करतलो, भाटकारांच्या एनओसीचेर अवलंबून न राहता आज ते टेनंट आसतले किंवा केअरटेकर म्हणून आसतले ते केअरटेकरांचे एनओसी घेवन तुमी काम करचें जाल्यारूच आमी म्हणटले की शेतकऱ्यांचो कोणो ताठ दवरपा खातीर आमचें सरकार काम करता. हांव गेली 6 वर्सां जाली ह्या विधान ह्या हांव सातत्यान आज हांव पयलेच फावटी वोकल जालो आसा कारण म्हाका एक संदी मेळिल्ली आसा. कारण हांव इतलेंच म्हणटलो कारण हो आवाज जो आसा तो शेतकऱ्यांचो आसा आनी म्हणूनच हो आवाज मांडपाक जाय आनी ते आदरणीय मंत्र्यान ते करून घेवचें, ते कशें कितें करपाचें सरकारान करून घेवचें इतली म्हजी मागणी आसा. दुसरी मागणी आसा म्हजी स्पीकर सर की बरेचशे आमचे जो मानश्यो ज्यो आसात त्यो मानशाक फळयो लागतात, प्लँक्स लागतात किंवा एफआरपी डोर्स लागतात. हेजे खातीर एक ओपन ऑर्डर करची कारण कित्याक सांग केन्ना ते उदकाच्या प्रेशरान भितर मोडटात आनी म्हणूनच मागीर शेत रोयिल्लें सुद्दां तातूंत भितर सायन सलायन उदक भितर सरता आनी शेत मरता. हेजे ज्वलंत फटको जर म्हाका ह्याच म्हज्या ह्या 3-4 म्हयन्या पयलू जाल्लो आसात. आदरणीय मंत्र्या बरोबर हांवें एक व्हडलें बांदाचें फावंडेशन घातिल्लें आशिल्लें. आमी अशें धरिल्लें आशिल्लें की हें काम सुरू जातलें पूण हें काम सुरू जावपाक शकलें ना आनी म्हणूनच मानस सुद्दां तेजी पावणी हाडिल्ली सुद्दां ती रद्द केली आनी रद्द केले नंतर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी त्या शेतकऱ्याक नुकसान करचें पडलें. म्हणून हांव मागतलो की ह्यो ज्यो सगळ्यो काही गोश्टी विशय जो आसा तो शेतकऱ्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करचो आनी तांकां रिलीफ दिवपाचो प्रयत्न करचो. म्हज्या मतदारसंघान एक शितोळे तळें आसा ताजें ऑलरेडी WRDन टेंडर काडिल्लें आशिल्लें पूण हें शितोळे तळें हें खूब म्हत्वाचें आसा. हें शितोळे तळें इरिगेशना खातीर खूब म्हत्वाचें आसा. ते परत रिटेंडर करचो, तेजो एस्टिमेट रिकास्ट करून ते बांदून घेवचें अशी मागणी करता आनी ऑनरेबल मेंबर आनी तुमकां देव बरें करूं. Thank you. ना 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 केदार केदार नायक. सगळे क्वेश्चन एक्शन आशिल्लो The cut motion listed in today's order. Speaker sir, demand number 74, water resources. Speaker sir, start करच्या पयलीं सगळ्याकून पयलीं हांव ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांच्या तर्फेन मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी मेजर 3 प्रोजेक्ट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिल्ले आसा. स्पीकर सर, एक project improvement of waterways to Tar river हेजो फायदो म्हाका दिसता म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीक न्ही जाल्यार स्पीकर सर तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक तशेंच आल्दोना, कलांगूट ह्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक हेजो फायदो जाता, पर्वरीकूय. स्पीकर सर, एक लॉंग पेंडींग इशू आमच्या ग्रीन पार्क वाठार आशिल्लो, कितले तेंप जालो उदकापणाक वतालो, सबमर्ज जातालो, लोकांक रोडार उदक भरतालें, लोकांच्या घरांनी उदक वतालें, त्रास जाताले. पूण फायनली आफ्टर 15 to 20 years हो म्हाका दिसता लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो लोकांचो, पूण आयज फायनली हो आमकां सुरवात जालेलो आसा. This work is already commenced आनी ताका लागून हांव मना काळजांतल्यान आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. Speaker sir, second 30 MLD raw water reserve Calangute जो आयला. हेजो फायदो, मेजर फायदो म्हाका म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जातलो. स्पीकर सर, आमच्या कालूय उल्लेख केला 3 पंचायती रेस मागस पिलेन आमचे नेरूल एका ऑल्टरनेट डे उदक येता आनी उदकाचो भरपूर त्रास जातालो. पूण हो 30 MLD plant raw water plant जेन्ना आयलो, it will be connected to 15 MLD plant water treatment plant at Pilerne, जाल्यार हेजो फायदो आमच्या लोकांक एवरीडे उदक सद्दां 4 ते 5 वरां उदक दिवपाक लागून जातलो. This project is already completed आनी फक्त आमकां PWDच्यान आमचो 15 MLD plant treatment plant आसा तो कंप्लीट जावपाचो उरला. स्पीकर सर, थर्ड आमचो anti erosion and protection measures at Coco beach. आमचो कोको बीच एक सुंदर बीच निर्ला गांवान आशिल्लो आनी एवरी इयर आमी काल पयरचे कॉलिंग अटेन्शनान मेन्शन केलेलें की एवरी इयर हांगा सँड इरोजन जाता आनी हेका लागून तो बीच आयज सामको काबार जाल्लो आसा. हो आमचो लाँग पेंडींग रिक्वेस्ट आशिल्लो, CRZाक लागून कांय कारणाक लागून उरलेलो, but finally the NOC from CRZ is issued आनी ऑनरेबल मिनिस्टरांनी म्हाका अश्युअर केला की बेगींतल्या बेगीन हें आमी काय सुरवात करतले म्हणून. आनी तसोच हो फायदो जो आसा जाल्यार म्हजे निर्लाचे जे गांवकार आसा, निर्लाचे भाव आसा, तांकां हो बीच परतो मेळटलो. थंय कितले हजारांनी पयलीं फॉरेन ट्युरिस्ट येताले, ते फॉरेन ट्युरिस्ट परते येवपाक मेळटले. हेका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर, सावलेम लेक म्हज्या पिलेन गांवान आसा आनी एक सुंदरशें lake, this can be a tourist attraction. आमच्या नॉर्थ गोवान एक मेजर ट्युरिस्ट अट्रॅक्शन जावपाक एका चान्स आसा. स्पीकर सर, थंय भरपूर वीड्स आयिल्ले आसा, ताका लागून हो जर डिसिल्ट केलो आनी हो जर क्लियर केलो जाल्यार कितलेशेच मायग्रेटरी बर्ड्स हांगा येता. आनी हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की सावलेम लेक जे आसा हें बेगींतल्या बेगीन डिसिल्ट करचें आनी आमकां एक बरो ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन दिवचो, जे करून आमचे थंयचे भाव आसा तांकांय बीन थंय कितें तरी आपली आमदनी, कितें तरी थंय आपलो इनकम, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक चान्स पडटलो. Speaker sir, time to time आमकां WIT डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमकां time to time JCB pre monsoon वर्क्साक लागून JCB दिली वता आनी ज्यो बारीक पंचायती आसा तेंचे कडेन कांय इनकम आसना, त्या पंचायतींक हेजो भरपूर फायदो जाता. ते with the help of the JCBs they can clear all the nalas before monsoon आनी ताका लागून आमकां जे पावसाची तयारी आसा ही करपाक आमकां ह्या JCBक लागून फायदो पडटा. स्पीकर सर, रेस मगज पंचायत, रेस मगज पंचायतीन एक स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टर तुमकां प्रपोजल गेलेलो आसा. एक आमचे वेरेम क्रीक आसा and which requires a protection wall आनी जरी प्रोटेक्शन वॉल जाली जाल्यार आमची थंय लाखांनी स्क्वेअर मिटर पडीत एग्रीकल्चर जमीन आसा, जी शेतां पडीत आसा. फक्त कितें खारें उदक भरतेर ते सगळे शेतांनी येता आनी आमचे लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही पिड्ड्यार जाल्या. ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की जर तेंच्यांनी आमकां ही प्रोटेक्शन वॉल बांदून दिली जाल्यार कितलीशीच थंय फार्मर्स जी आसा ती पडीत जमीन आसा ती पडीत जमीन परती आमकां कामाक येतली. थंय आमचे फार्मर भाव आसा ते परते थंय शेत लावंक शकतले. स्पीकर सर, आनी एक रिक्वेस्ट, सालिगांव विलेजीन सालिगांव शेतकार आमचे भाव आसा आनी थंय इरिगेशनाक लागून, इरिगेशन फार्मिंगेक लागून इरिगेशन जें उदक येता तें उदक कोण तरी थंयचे भुरगे ते मस्ती करता आसतना ते एवरी टायम तेंचो नॉब सोडटा आनी आमचे शेतकार जे अळसाणे लायता ते अळसाणे तेंचे सगळे कुसून वता, पाड जाता. लास्ट टायम हो असो इशू जालो आनी हांवें तुमच्या इंजिनियराक इन्फॉर्म केलें. ऑनरेबल मिनिस्टर, इंजिनियर्स आयले नो डावट, तेंच्यांनी ताका एंड कॅप मारून सांगलें की पर्मनंट सोल्युशन जालें, but this is not a permanent solution. Speaker sir, कित्याक आनी एकदां हें रिपीट जालेलें आसा आनी आनी एकदां उदक तें सोडलें काय परतें म्हणजे इतलें मेहनत करून ते शेतकारांचें दूख आमकां पळोवपाक जायना. सो हेजेर कितें तरी एक तुमी एक म्हणजे ठोस हें घेवपाचो आनी हेजो पर्मनंट सोल्युशन आमकां दिवपाचें. Speaker sir, with this I would like to thank honourable minister की सगळीं कामां जीं आसा मॅक्झिमम कामां तुमी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन केल्या. इतलें सांगता की तुमचे स्टाफ सुद्दां, तुमचो चारी आसूं जावं उरलेले सगळे सीई आसूं, ई आसूं, एई, जेई हे सगळे आमकां कॉपरेट करता आनी तुमकां अनेकदां हांव मना काळजांतल्यान म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. Speaker sir, आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, आयज उलयता आसतना आमचे जलस्त्रोत खात्याचे मंत्री मान्य सुभाष शिरोडकर जींचे तशेंच डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी C S C E JE AE आनी सगळे कर्मचारी हेंचें हांव अभिनंदन करपाक सोदतां, आभार मानपाक सोदतां. जे सहकार्य तेंच्यांनी मये मतदारसंघान समृद्धी हाडपाक लागून जे दिल्लें आसा आनी जलसंजीवनी हाडपाक लागून जे सहकार्य केल्लें आहा त्या बद्दल मये मतदारसंघाच्या जनतेच्या वतीन हांव तेंचे सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. Speaker sir, ही जलसंजीवनी हाडपाक लागून जे खरे कश्ट केल्ले ते स्वर्गेस्त अनंत विष्णू शेट आदले आमदार, ज्यांच्यानी तिराळे धरणा पासून येणारो हो एक कॅनल आमच्या मये मतदारसंघात हाडलो आनी तेन्ना पासून ह्या मये मतदारसंघात ह्या कॅनलाचें पूर्ण काम कंप्लीट जाल्लें आसा. आनी नार्व्या बांदा नंतर हो कॅनलाचो रुपांतर एका पायपलायनीनसून ह्या सगळ्या गांवांत डिस्ट्रिब्युटरी लायन जे आयज काम चालू आसा, ही हे जे काम आसा ते अत्यंत सुखद अशें लोकांक सूख दिणारें अशें काम आसा. म्हणजे जे जे जाका खंय उदकाचो खंय सांठो येवपाक जाय आसलो त्या अनपेक्षीतपणे तांकां हें मेळ्ळें आसा. स्पिकर सर, आज हें जें सगळ्यान व्हडलें काम आमच्या मतदारसंघान माननीय मंत्र्यांनी केल्लें आसा. स्पिकर सर, दुसरें जें काम आसा तें आमच्या मयम लेक जो आमचो एक समृद्ध अशें तळें आसा आनी हेजो जो सांठो वाडोवपाचें काम किंवा हेजो बांदाचें स्ट्रेंथनिंग करपाचें काम आयज आमच्या डिपार्टमेंट करीत आहा. ह्या कामान जे सहकार्य केल्लां त्या बद्दलूय तेंचे हांव आभार मानता. स्पिकर सर, तशें आनीक जी कामां केल्लीं आसा भितून आमचें गोंयगाणें तळें जें कितलेशे हेक्टर ऑफ जमीन आमची शेतवडीन आमी लागोवंक शकता अशा तरेचें गोंयगाणें तळें, तशेंच कोलम तळें जें आसा हें आमचें कारापूर सर्वण पंचायतीन एरिया आसा, हेजें टेंडर जाल्लें आसा. स्पिकर सर, कुडचिऱ्या तळें आसलेलें ह्या तळ्याचें सुद्दां टेंडर जाल्लें आसा. आमचें शिरगांव जी प्रसिद्ध देवूळ जें आसा लयराईचें त्या जाग्यार आसलेली धोंड टळी एक्सपान्शन आनी ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा. त्या बद्दल जे धोंडाक लागून काम केल्लें आसा त्या बद्दल आशिर्वाद देवीचे तांचेर सदोदीत लाभात रावतले. स्पिकर सर, आज अनेक जाग्यांचेर अनेक गांवांनी जी विसर्जन स्थळां आसलीं, गणेश विसर्जन स्थळां आसलीं किंवा जे आमचे धोंड वत्रस्थ धोंड जे वेगवेगळ्या जाग्याचेर रावता त्या जाग्याचेर ही पॉन्ड हॉली पॉन्ड्स जे आसता ही बांदून दिवपाचें काम आमच्या जलस्रोत खात्यान केल्लें आसा. स्पिकर सर, ह्या बद्दल हांव तेंचें अभिनंदन करता, आभार मानता. मुख्य जी कामां आतां करपाक जाय तितून थोडेशे हांव पॉयंट आउट करता. स्पिकर सर, जे कॅनल थोडेशे लिकेज आसा हे कॅनल खंय तरी लायनींग करून घेवपाक लागून डिपार्टमेंटान फुडाकार घेवचो पडटलो. तशेंच डिसेल्टिंग ऑफ मेन रिवर्स जी वाळवंटी रिवर येता आमच्या साखळेसून म्हणजे केरीसून जे येता, तशेंच दिवचलची न्हंय जी कुडचिऱ्या गांवांसून येता, हे दोनूय मुख्य न्हंय आमकां आसा आनी त्या न्हंये पासून फ्लडिंग सिच्युएशन क्रिएट जाता. म्हणजे ह्यो डिसेल्टिंग केल्यार खूब तेंप जालो. स्पिकर सर, आज आमकां डिसिल्टिंगाचो जो विशय आसा तो गांभिर्यान घेवचो पडटलो आनी हें काम करता आसतना जे डिसेंबर जानेवारी अशें म्हणटा त्याच त्या वेळाचेर तें काम जावपाक जाय. स्पिकर सर, हें काम करता आसतना जे डिसिल्ट आसा ते वेवस्थीत रित्या दुसरे कडेन ट्रान्सफर जावपाक जाय, थंयसरूच काडून थंयच घालूंक जायना हेजी खबरदारी आमकां घेवची पडटली. स्पिकर सर, आनी डिसिल्टींग करता आसतना कितले डीप मेरेन तें वचोंक जाय हेजेर पूर्णता हेजें जजमेंट घेवचें पडटलें. स्पिकर सर, नाल्यार वयल्या वयर असो सकारो काडलो आनी सोडून दिलें अशें जावचें ना. स्पिकर सर, तेन्ना हें जेन्ना काम घेतलें तेन्ना प्रामुख्यान सगळ्यांनी सर्वे करप, आमच्या डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आमकांय बी घेवन ती सर्वे जावपाक जाय आनी डिसिल्टींग केल्या नंतरूय आमकां ती सर्वे पळोवपाक जाय. अशा तरेचें इन्स्ट्रक्शन माननीय मंत्र्यांनी तांकां दिवचें अशी विनंती करता. जे फ्लडींग सिच्युएशन गेल्या वर्सा जालें, ह्या वर्सा पावस तितलो पडोंक ना म्हणून हें सिच्युएशन अंदू येवंक ना, पण ह्यान फुडें येवचें न्हू म्हणून हेजी दक्षता घेवची. आनी दिवचल जी न्हंय आसा जी कुडचिऱ्या गांवांसून येता ही बिचोलसून डायरेक्ट सारमानस आनी मांडवी फाट्याक मेळटा, हे ही सुद्दां रिवर डिसिल्ट बरे भशेन जावपाक जाय. स्पिकर सर, हे अशी एक विनंती करता. Speaking on demand number 71. Speaker sir, आमच्या गोंयान मल्टीपर्पज सोसायटीज खूब आहा आनी मल्टीपर्पज सोसायटीज जे जे काम आसता ते सर्वीस दिणारे आसता. सर, स्पिकर सर, एक जर शेतकी खात्याची एक सोसायटी जर आसा जाल्यार तिका तेज्या कडेन फक्त सर्वीस प्रोवायड करपाची क्षमता आसता. म्हणजे शेतकारांक हार्वेस्टींग मशीन प्रोवायड करप, ट्रॅक्टर प्रोवायड करप, ट्रान्सप्लांटर मशीन प्रोवायड करप, हेंकां तितून स्पिकर सर फायदो कांयच नासता, पण एक सर्वीस दिणारें हें काम ह्यो मल्टीपर्पज सोसायटी करता आनी जे काम करता आसतना तांकां जो देस्पेस लागता तो देस्पेस थोडोसो सरकारान उचलचो म्हणजे जे कश्ट तांकां दिवचे पडटा ते तेंच्यांनी दिवचे अशें एक विनंती करता. परत एकदा डिपार्टमेंटाचे सगळ्यांचे अधिकाऱ्यांचे तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टराचे आभार मानता. Thank you. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand 74, water resources. पयलीं खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टराक की आमची खुबशीं कामां WRDची आमच्या भागान जाल्लीं आसा आनी I thank the minister for being so approachable आनी प्रोएक्टीव की ताबडतोब एक्शन्स घेता आनी ताबडतोब त्या कारणा खातीर कितलींशीं कामां आमची जावपा पावल्या. तांची पुराय डिपार्टमेंटाचे खूब खूब धन्यवाद. फॉर्मर सी बदामी आनी तुमच्या खातीर सर आज आमकां 15 MLDचो प्लांट आमकां ते उबो दिसला. आज आमचें रॉ वॉटर आसूनी तुमचें पंपींग स्टेशन आनी टँक ताज्या खातीर तुमकां खूब देव बरें म्हणटा की तुमी ताबडतोब 2 वर्सां पयलीं मिटींग घेवन एक्शन घेतलें आनी बदामी सरा बरोबर आनी करंट सी आमचे सालेलकर आसूनी आमचे तुमचे आमचे भागाचे एई भंडारी आसूनी पोखरी आसूनी की जेई आसूनी सगळे खूब बरें काम करता, सहकार्य बरें आसता आनी खुबश्यो फायली आमच्यो बऱ्यो फास्ट प्रोसेस जाता तुमचे सहकार्यान. Thank you म्हणटा हांव तुमकां. आमची तुमी तुमचे खातीर आमची जी वालवंती नदी आसा त्या नदयेचेर 250 meters long concrete protection wall 2 भागांनी तुमी कंप्लीट केलें आनी ताजे खातीर कितलींशीं घरां तुमकां देव बरें करून म्हणटा की ताज्या खातीर आमचे जागो वाचला आनी घरां वाचल्या कित्याक ती सामकी कोसळपाक पाविल्ली आनी हे 250 meter long concrete wall is ready आनी ताजो खूब फायदो जाता आमच्या कितलेश्या घरांक. Thank you म्हणटा परत. आमची आजोबा तळी तुमचे खातीर आज ऑलमोस्ट 90% काम ताजें रेडी आसा, फक्त इलेक्ट्रिकल काम उरलां आनी तळी आनी देवळाचें नुतनीकरण सायड बाय सायड चालू आसा आनी बरोबर inaugurate by the end of the year म्हाका खात्री आसा हें जातलें म्हणून. देव बरें करून म्हणटा परत एकदां तुमकां की this was a long pending demand कित्याक हे दीस हेल्प्स इन आमचें प्रोमोटींग आमचें रुरल ट्युरिजम आनी लोकल इकनॉमीक ग्रोथ. सो हाजो फायदो आमचे लोकल नागरिकांक जातलो. टायम काडटा thank you म्हणपाक, पण thank you म्हणपा आसता तेन्ना म्हणचें लागता कित्याक जेन्ना आमी we have to appreciate the good work done by the ministers आनी जेन्ना जेन्ना आमी तांचे कडेन वतात तेन्ना I am sure the opposition will also agree. Venzy तकली हालयता. So he is just he doesn't have any demands today, is only going to thank the minister today I am sure. So सांगपाचें म्हणल्यार कित्याक आमचे मिनिस्टर खूब प्रोएक्टीव आनी बरें काम करता म्हणून आमकां खूब ताजो फायदो जाला आमच्या भागान. आमची लिफ्ट इरिगेशन स्कीम बिरोंडाचे खूब तेंप जाल्लो तशीच पडिल्ल्यो, पण 3 लिफ्ट इरिगेशन कामां आमची अपग्रेड जाल्या, इम्प्रूव जाल्या आनी पाडेली, बिरोंडा आनी अडवय आनी ती चालीक लागल्या आनी ताजे खातीर कितलेशे फार्मर्सांक ताजो फायदो जाला. पंप्स मॉडर्नायज जाल्या आनी आमचे पायपलायन्स मॉडर्नायज जाल्या आनी ताजे खातीर बरें उदक मेळून फार्मराक ताजो फायदो जाला. Thank you म्हणटा तुमकां. पण आमची दुसरी LI scheme जी मोर्लेची आसा ती 4 फायली पेंडींग आसा तुमचे कडेन, 2 फायली पेंडींग आसा. They have received administrative approval पण अजून 2 फायली टेंडर जावना आनी 2 फायली are pending for expenditure sanction. So मागता की administrative approval and expenditure sanction. So ह्यो 4 फायली आसा ज्यो LI scheme आमच्या मोर्ल्याची. खूब शेती जाता थंय, पण आतां थोडे वर्सां ही स्किमी खूब पोन्न्यो जाल्या, जुन्यो जाल्या, ताजे सगळे रिप्लेस करपाक जाय, रेनोवेट करपाक जाय बिरोंडा स्किमी भशेन. सो ते जातकच जे शेती करताले आमच्या भागान लोक ते खूब बरे पैकी आनी शेती करपाक लागतले, which is something very close to your heart minister sir. तुमकां खबर आसा तुमी how much interest you take in farming. So ताजे खातीर मागता की आमची LI scheme मोर्ल्याची तुमी बेगींतले बेगीन आमच्यो 4 फायली पास करून ताका अप्रूव करात म्हणून. हाजे उलयता आसतना most important Charaune dam controversial, इतले वर्सां बंद पडिल्लो, आतां 25 वर्सां डॅम बंद पडला, पण तुमच्या प्रयत्ना खातीर एटलिस्ट थोडे तरी फुडें सरता. We see some Like light at the end of the tunnel म्हणटा तशें, कित्याक तुमी तुमच्या सहकार्यान आमी पळयलां की तुमी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या. हांव मागता की तुमी तुमच्या ऑफिसरांक सांगात की clarify and demarcate the exact land forest department needs to get from you after forest department gives you their land, and comply with the queries related to Parivesh portal आनी बेगींतले बेगीन कंप्लाय करून मातशें हो प्रोसेस आमी फुडें व्हरया. आनी म्हाका खात्री आसा की हो डॅम जो बंद पडला इतले वर्सां, अर्द काम ताजें सुरू करून तो बेगींतले बेगीन स्टार्ट जातलो आनी ताजो फायदो सगळे ठाणे पंचायत, म्हावशी पंचायत आनी जे आमचे उदकाचो इशू आसा त्या भागान तो तुमी सॉल्व करपाक पावतले. ह्या कारणा खातीर, कित्याक थंय बी शेती खूब करताले लोक 21 वर्सां पयलीं, पण सगळे लोकांनी बंद केलां only because of scarcity of water. Rehabilitation of people living near the dam, परत एकदां तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हो विशय हांवें तुमचे कडेन मांडलो, तुमी मिटींग आपयली तुमच्या ऑफिसरां बरोबर and you have tried to address this long pending demand of rehabilitation. हे जे लोक आसात सिन्स 1978 डॅम बांदपाक थंय आयिल्ले आनी इतल्या वर्सां आतां they are occupying 1000 square meters of land of the dam आनी 100 लोक रावता, 20 फॅमिलीज आसा आनी you have we have already seen the land of WRD which is in the same panchayat of Keri in Kelavde आनी तांकां तुमी तर रिलोकेट केले, रिहॅबिलिटेट केले. हो सगलो जागो जो तुमकां परत तुमच्या तुमकां परत हो मेळटलो जागो. आनी कित्याक हे जे लोक आसा they are living right now, they don't have basic amenities म्हणटा तशें. 2 मिनटां. Sanitation, drinking water, electricity, so they are living in such conditions की तुमी तांकां बेगींतले बेगीन तर रिलोकेट केले ताजो फायदो ह्या लोकांक जातलो आनी ही सगळी डॅमाची एरिया तुमकां मेळटली to beautify and for security point of view also. डॅमाचें बी मातशें ग्रावटींग करून रिइन्फोर्स करून मागता की मातशी एरिया ब्युटिफिकेशन करा त्या डॅमाचें, कित्याक आमचें रुरल इंटरलँड आमकां प्रमोट करपा जाय फॉर इको ट्युरिजम पर्पज, ताजो फायदो जातलो. It's such a beautiful dam Salaulim आनी हो आमचो अंजुने डॅम. आनी आमची खुबशी पेंडींग आसात रिटेनींग वॉल्साची कामां, प्रोटेक्शन वॉल्साची कामां, ती हांव तुमचे कडेन पावयता. मातशें बेगींतले बेगीन करचें म्हणून मागता तुमचे कडेन हांव. एक construction of a new barrage, there is a need to construct a new barrage on Valvanti river at Bagwada on top priority to enhance the water storage capacity. This will support the newly approved 15 MLD raw pumping scheme and existing आमची लिफ्ट इरिगेशन स्कीम जी आसा पळय मोर्ले ताजी. सो मागता की हे बेगीन टेक्निकल सँक्शन आनी एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल दिवन हे बराज बांदचें म्हणून तुमी. आमी म्हादय आनी आमची वालवंती आनी आमचे नल्ला सत्तरीचे हे बेगींतले बेगीन डिसिल्ट करपाक जाय. खूब वर्सां जालीं डिसिल्ट केल्यार. लास्ट वालवंती नदी डिसिल्ट केल्ली 2011 ताजे आनी म्हादय तर केन्नाच करूं ना. सो ही तर तुमी डिसिल्टींग पावसा पयलीं तर केले जाल्यार हाजो फायदो जातलो. कित्याक आमी पळयता की अंदू पावस कमी आसा, पण जेन्ना खूब पावस पडटा तेन्ना आमची पूर येता आनी नुकसान जाता. सो तुमी तर हे तर डिसिल्ट केले ह्यो नदी नदी, this is Mhadei म्हणटा ती आमची life line, it's going to help आमचे कितलेशे इरिगेशन जे इशू आसात, आमचे इको ट्युरिजमाचे इश्यूज आसात, आमची म्हादय सँक्च्युरी आसा थंय. सो हे खूब ताजो फायदो जातलो. आनी ते तर सँड तुमी आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया